हाय टू फॅमिली, गुड मॉर्निंग. केश हाय तुमी? बरी हाय न्हू? आमी बी बरी हाय. आनी आयज हांव कोत्ता हें कोता फिश क्रॉकेट कोता. ओके, हांव कितको कोत्ता तें शेअर कोता. चोयल्या जालें आनी इंग्रिडियंट्स दाखयता. आनी तेज्या पयलीं न्हू हांवें शूज घेतले ऑनलायन. बरे हाय. दाखयता तुमकां ब्लॅक वेल्वेट एश ते क्रिसमस आहा दिसता घेया म्हळें. एन्ड ते सगळें शॉपिंग ऑनलायनूच जालां. मडगांवान वचोन टायमू पावलो तेका लागून. ओके, दाखयता तुमकां. आनी मुगे रेसिपी चोयाय आनी मुगे चॅनला लायक कोराय, शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय. आजून कोण सबस्क्रायब केलें ना ते प्लीज. आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके, आनी मागीर थोडे शॉर्टआउट्स आसतले ते थोडे शॉर्टआउट्स घेता. ओके, बाय. आतां दाखयता चोयाय मुगे शूज आनी मागीर रेसिपी स्टार्ट करता. जें पार्सल तें हांवें ओपन केल्लें, हिंग ओपन कोलो हांवें. ओके, दाखयता तुमकां हाके ओपन कोता न्ही. हेचो शाय हिल घाता मागीर सारकें मातशें सकयल घेयले हेजे हाय घातालें. चोया म्हणलें ट्रायला केशें आहाय ते. ओके, बरें आहा, रेट बी रिजनेबल आहाय, बरें आहा. शीत जालें म्हगेलें आनी बांगडे बॉयल करपा दवरले. तेजे हांव क्रॉकेट्स कोता, फिश क्रॉकेट्स सिंपल सारकें. हांव कितको कोत्ता तें शेअर कोता तुमकां, चोयल्या जालें. ओके, आनी तळ्ळें आयज नुस्तें कोडी कोता ताल्ल्यांची. आयज आमी वयताय फर्स्ट फ्रायडे न्हू, पिला हेक वयताय रायतुरा मेसा. इवनींग आतां 3:30 येतलीं. बायस आतां 4 o'clock मेस न्हू तें. ओके, चोयता तिने कितें शूट करपा. आनी एक पाट गायलोलो मेळ जाल्यार मागीर शूट कोता. कितें डेकोरेट बी कोलो आहा जाल्यार क्रिसमसा थोडी बेगीन पयलें कोत्ताय न्हू. आनी मार्गां बरें क्रिसमस ट्री कोलो आहा खंय युलास ज्युवलरीज तेमी. चोयता आयज इवनींग हाल येतलो तो व्लॉग, थिंग शूट कोत्तोलें. आनी मागीर बरें सोता लायट बी कोणें गायलें आहाय जाल्यार चोवपा तेका लागून चोयता खंय मेळ्ळें जाल्यार शूट कोत्तोलें. ओके, आनी आतां मुगे रेसिपी स्टार्ट करता. चोये रेसिपी फिश क्रॉकेट्सांची. जे बांगडे पिसोडले ते बरें स्मॅश कोत्तोले. एक न्हू हल्दी पावडर, जिरा आनी काला फुरां आनी ती थोडीशी घान हांवें मुगे क्वॉन्टिटी चोयन ते बॉयल करून दवरलेले उदक घान, सॉल्ट बी घान. ओके, आनी हो ऑनियन कट केला बारीक. आनी थोडे एक टमॅटो, 2 चिलीज गेले. हे सगळें आतां फ्राय करपा. हे फ्राय कोत्ता हांव टमॅटो आनी ऑनियन. आनी मसाला थोडो ग्रायंड कोत्तलो. तो इंग्रिडियंट्स दाखयता तुमकां. सो मसाला ब्रेड क्रम यूज कोत्ता. सारकें स्मॅश केलें नुस्त्या. आतां मसाला आनी हें घाता, कितें म्हणटाय तें ब्रेड क्रम घाता. तुमकां जाय तितून चोयन क्वॉन्टिटी घालाय. आनी हें वन एक हें कोत्ता न्ही घाता. जाय तितलो घालपाचो हांव. हातीन बरें मिक्स कोत्ता. बरें मुद्दे येते हातीन. तो मागीर ऑनियन टमॅटो बी घाता. आनी चिली जाय जाल्यार चिली घालाय तुमकां टेस्ट तिखसाणी बी चोयन. आनी विनेगर यूज कोत्तोलें. पाण्ट आसता थोडीशी टॅमरीन घायलोली हांव. आनी बोटाट बॉयल जातले ते स्मॅश करून बोटाट घातले हितूनूच. चोयन तो पिया टोमाट घायला तेंय मुड्डिता आनी मिक्स कोत्ता. आनी विनेगर घाता आतां. चोय विनेगर एश कोन्न आनी एक मॅगी घाता. टेस्टा मॅगी घायले हांव. आनी विनेगर जाय आनी घाले विनेगर. बरें मिक्स कोराय. चोय रवा गेलें. ब्रेड क्रम देखून यूज करपा जाता, बट हांव रवाची कोटींग कोत्तोलें. चोय बोटाट बॉयल जाले आनी ते स्मॅश कोत्ता आनी हितून मिक्स कोत्ता. तुमकां स्मॅशर आहल्यार स्मॅशरानू बरें अशें करून केला फोकानू. ओके, बरो मिक्स कोत्ता. स्मॅश केला आनी आपण अशें करून मुड्डिता. आनी क्रॉकेटां शेपान हें कोत्तालें, रोल कोत्तालें. आनी रवा कोटींग कोत्ता आनी मागीर डीप फ्राय करपाचें. चोय शेपीन केलें आनी थोडें अशें करूनय केलें आमकां. आनी फ्राय करपाचें आतां डीप फ्राय. रवा कोट करता. पॅन दवरला आनी बरें गरम केलां. ऑयल घायल्या. अशें करून एक खूब घाता. फ्राय कोत्ता. सेकेंड रावंड घायला बरें लागता. अशें करून तुमी करूं हांवें चोया आनी म्हाका सांगाय मागीर. फिश क्रॉकेट्स
बरें हातीन स्मॅश केले बरें जाता ते आयचे 3 शॉट आसलेले लायफ विथ एनी इन दुबय तेय म्हाका कमेंट करता डेली आनी म्हगे चॅनल चोयता देखून थँक्यू म्हणटा तुकाय बीन थँक्यू सो मच आनी एक वेलसिया गोवन ब्लॉग्स तेगलें बी चॅनल आहा तेंय चोयता तेकाय बी थँक्यू सो मच कमेंट कोत्ताय म्हण बरें बरें ओके आनी एकलें आहा झील तेंय बी चोयता तेकाय बी थँक्यू म्हणटा आनी एकलें बेला फेर्नांडीस थँक्यू सो मच मुगे डेली ब्लॉग चोयताय म्हण शेअर कोराय ओके देन बाय मागीर मेळटा ओके अशें करून ट्राय कोराय सांगाय म्हाका ओके टिल देन बाय टेक केअर लव यू ऑल दिल लगी कि तेरे दिल